देवाची विधी सोरी हांव वेता कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विस्वास सोडून हांव वेता देवाशी हांव वेता तुजो उजवाड मोचेर घाल तूं विस्वासी म्हूण कोलो तुजो उजवाड मोचेर घाल तूं विस्वासी म्हूण कोलो देवाची विधी सोरी हांव वेता कुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या देवाची विस्वास सोडून हांव वेता देवाची हांव वेता बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रितीच्यानो आयज पयलो दीस नोवेनाचो आनी आयचो विशय जिविताक मान मनशालायेची संस्कृताय राखून जेजूक गोवाय दिवया मनशाचें जिवीत तें कितलें ओसोक आनी कश्टी जावं सदांच देवाच्या बरेपणाचें एक पोरजोलीत देणें देव आमच्या जिविताचो धोनी तोच आमकां जिविताचे वाटेर राखता आनी दर दिसा आपले कुरपेन भरता आयज कोरोना व्हायरस हे पिडेंत आख्खो संवसार हालयला आनी मनशाकुलाचें दर एक कार्य थांबयलां सोबीत जिवीत जें आमकां देवान दिलां तें जिवीत सोंपोवपाचो रोंटो आयज मनशान रचला आयज सांज जिवांव बावतिस्ताच्या नोवेनाचो पयलो दीस आपल्या जिवितांत ताणें मरण हाडटल्या संस्कृतायेचेर निशेध मारलो आपल्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच ताणें खुशालकायेची उडी मारली आनी हे पोरी जिवीत कितलें परामोस जिवीत कितलें मोलाचें तें ताणें दाखयलें जीव राखूंक आनी ताचो मोगान आनी मानान सांबाळ आनी परामोस करूंक जण एकल्याची जबाबदारी मरणाक पावयतली संस्कृताय पयसावूंक आनी जिविताक मान आनी जिविताची संस्कृताय राखून सांज जिवांव बावतिस्ता भाशेन जेजूचे गोवाय जावंक हे मिसाचे भेटेंत मागुया आनी मोगळ बाब निडो जे भाशेन आमी आयकलां आयज जावन आसा पयलो दीस आमच्या नोवेनाचो आनी हो विशय आमी घेवन हे नोवेनाक सुरवात करता जिविताक मान मनशाळ्याची संस्कृताय राखून जेजूक गोवाय दिवया तर मोगळ बाब निडो जायते फावटी जिविताची संस्कृताय आमच्या सर भोंवती भोव करून आमच्या घरान आमी जिवंक विसरल्या आमची उतरां जाल्यांत रागाची आनी हे भाशेन जिवीत हाडचे बोलडीक राग हाडला मरण हाडलां आमच्या उतरां वरवीं वो आमचे सर भोंवती आमी मोगाच्यो कोन्यो कोलचे बोलदीक हे भाशेन रागाच्यो कोन्यो करून दुस्मानकायच्यो कोन्यो करून उदी करून मरणाची संस्कृताय शिंपडायल्या देवा लागीं बोगसणे मागुया आनी देवाचे बोगसणे दाखून सगळीं म्हणया हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध
हे पासो बागेवन सुदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर बाबा देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. एमिसाचे मांडावळ करतात. मोयकावाडो नॉर्थ सेंट बार्नबास समुदाय आनी मोयकावाडो सावथ सेंट लूक समुदाय. देवान ह्या दोनूय समुदायांच्या फामिलींचेर आशिर्वाद घालूंक तांचे पासत मागुया. आनी केरीत भाशेन आमच्या पात्रोणाची बागेवन जावं वातिसाची मोसत आमकां मागुया. ही पिडींत ह्या व्हायरसाची पिडींत वो करून आमच्या गोंयांत हो नंबर वाडत आसा आनी ह्या पॉझिटीव केसीस जाल्यात. जो आमचे फादर गेब्रियल आनी ताचे सांगाती तांकां देवान बेगीनूच फेकुणी फावो करूंक मागुया. आनी हे भाशेन ही मरणाची संस्कृताय आमचे मदीं आयल्या. हेच देवाचेर हेच भाग्यवंताचे मजतीन ही पयस करूंक आनी बेगीनूच इलाज फावो जावंक ह्याच आमच्या आस्काराची मजत आमकां ह्या मिसांत मागुया. प्रार्थुया. सर्वेस्वर तुवें बासारल्या सरबंडराक घेवंक तुजे पोरजेक तयार करचे खातीर बागयोन जुवावांक तुवें उपजयलोय. आमच्या आदले पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरबंडरा जेजूचो सगल्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश चडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक कोरपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपडांची येता आनी राजभोग चलयता सासूच्या सासना. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी लेवीचे कुलयेंत एक दादलो आसलो. ताणें वचून लेवीचे एक धुवेक आपली पोतीन करून घेतली. ती गोरबेज जाली आनी तिणें एक भुरग्याक जल्म दिलो. तो भुरगो पळोवंक एकदम सोबीत दिसता देखून तिणें 3 म्हयने ताका लिपोवन दवरलो. ताका आनीक लिपोवन दवरूंक जायना तेन्ना तेणें पळोवन तिणें लोयेचे एक पांटली केली आनी ताका दामोर आनी लांबी लायली आनी त्या भुरग्याक तातूंत भितर घालो. आनी ती पांटली न्हंयचे देगेर झाडां मदें सोडली. कितें जाता तें पयस सावन पळोवंक ताची भयण थंयच रावली. तेन्ना फारावची धूव न्हंयेंत न्हांवंक आयली आनी तिच्यो चाकोन्यो न्हंयचे देगेर भोंवताल्यो. त्या झाडांनी तिणें एक पांटली पळयली आनी आपले चाकोन्नीक ती हाडूंक लायली. ती उकडतकच रोडटा तो एक भुरगो तिका दिश्टी पडलो. ताचे तिका चुरचुरे दिसले आनी तिणें म्हणलें हो एक हेब्रोवांचो भुरगो जावंक जाय. तेन्ना भुरग्याचे भयणीन फारावचे धुवेक म्हणलें तुजे खातीर ह्या भुरग्याक दूद दिवंक हाब्रोवा मदें एक बायलेक हांव आपोवंक वचूंक. फारावचे धुवेन म्हणलें हय वच आनी चेडूं भुरग्याचे आवयक हाडूंक गेली. तिका फारावचे धुवेन म्हणलें ह्या भुरग्याक व्हर आनी म्हजे खातीर ताका दूद दी आनी तुजी मोजोरी हांव तुका दितली. अशें ते बायलेन भुरग्याक व्हेलो आनी ताका दूद दिलें. तो भुरगो वाटोच तिणें ताका फारावचे धुवेशी हाडलो आनी हिणें ताका आपलोच पूत जाल्ले परी वागयलो. मोइसेस म्हूण तिणें ताका नांव दिलें कित्याक तिणें म्हणलें हांवें तुका उदकांतलो वयर काडला. तेन्ना
वाडोवन व्हडलो जातोच मोइसेस एक दीस आपल्या भाव भयणीक भेट करूंक गेलो आनी कितले जोड ताचे जिवीत ते ताणें पळयलें. आनी एक इजिप्तकार एक हेब्रुवाक आपल्या लोकांतल्यान एका मारतालो तें ताणें देखलो. आपणा भोंवतणी नदर मारून कोण ना म्हूण पळोवन ताणें इजिप्तकाराक ताणें जिवेशी मारलो आनी रेंवेंत लिपयलो. दुसऱ्या दिसा तो परतो आयलो आनी दोग हेब्रू झगडटाले ते ताणें पळयलें. गुन्यांव आसल्याक ताणें म्हणलें, तूं सांगताय मारून तुका कितें करूंक सोदताय. ताणें ताका पोतिपाल केलो. आमचे वयर तुका फुडारी आनी नितीदार कोणें नेमला. इजिप्तकाराक मारलोय तसो तूं म्हाकाय जिवेशी मारूंक सोदताय. मोइसेस भियेलो आनी आपल्याच भितर ताणें म्हणलें, हांवें केल्ली वोस सगल्यांच्या कानार पडली. फारावान ही खबर आयकली तेन्ना तो मोइसेसाक मारूंक सोदतालो. पूण मोइसेस फाराव शारांतलो पळोवन वचून मादिन्याच्या देसान रावूंक लागलो. देवाचे उतोरे देवाचे व्हड उपकार. जाबाब, कालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोराक ताची काळजां आनंदान जियेतली. पुत्त म्हणया, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात तांची काळजां आनंदान जियेतली. खोल खोल चिखलांत हांव रेमला, पांय दवरूंक स्वात ना. सोमदीच्या उदकान पडला, लारा पोंदाक हांव बुडटा. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात तुमची काळजां आनंदान येतली. बेगीच म्हाका पळजना म्हूण तुमचे लागीं परतून मागता सर्वेस्पराक. तुजे व्हड मोगान म्हाका आयक देवा. तुका खऱ्या उतरांचो देखून पाव म्हाका. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात तुमची काळजां आनंदान येतली. हांव देवा गायल्लो दोलदिरो, म्हजी सोडवण कर. म्हाका उबार गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासनीची गितांनी ताका वाखाणटलो. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात तुमची काळजां आनंदान येतली. हे पळोवन खालते मनीस संतोसतले. देव सोडणीचे काळजां आनंदान जिवतली. कित्याक सर्वेस्पर आयकता दुर्बलाची मागणी. सांखलेनी आसलेल्या आपल्या चाकरांक तो विसरना. जाबाब, खालत्या मनशानो सर्वेस्पराक सोदात तुमची काळजां आनंदान येतली. उद्गार. आयज तरी ताचो तालो तुमी आयकात. तुमची काळजां दारून करूं नाकात. सर्वेस्पो तुमचे सोवे हासो. तुमचे सोवे आसू. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. शाण्यांनी आपणाक फटयलो म्हणून पळयोवन हेरोद एकदम रागाबरी जालो आनी आपले मनीस धाडून बेल्यांत आनी सोर भोंवती आसल्या गांवांनी शाण्या कोडे विचारून घेतलेल्या काळाचे हिशोबा प्रमाणे 2 वर्सांचे उणे पिरायेच्या बालकांक मारून उडयले. तेन्ना जेरेमायस बाकणारा उद्देशी अशें सांगलेलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो, मोठे रोडणे आनी विलाप. राकेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती नाच जाली म्हूण बुजवण घेनासली.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तो महान हे वखाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबरिणो एक फावटी एक मनीस एका डॉक्टराक एक पेशंट डॉक्टराक विजीट करूंक आयलो आनी हे भाशेन भासाभास करतना ताणें म्हणलें डॉक्टराक, डॉक्टर हांव मरूंक भियेतां, आय एम अफ्रेड टू डाय. कित्याक हांव नको मरतकूच आमचें कितें जातलें तें, खंय आमी आसतलीं तें. आनी भाशेन मरणाचें उलयतना भिरांतीन ताच्या दारार डॉक्टराच्या दारार कोण तरी दार खोरपिता, कडकडायता. आनीक दार उगडल्यार म्हगेलो बाब न्हू कोण, डॉक्टराचे सुणें. सुणें कुशाल जावन शेंप आलोवन म्हगेलो बाब न्हू डॉक्टराची उडी मारता, कित्याक ते डॉक्टराचे सुणें. आनी मागीर आपल्या जाग्यार वचून बसता. आनी हें पळोवन हो डॉक्टर त्या मनशाक सांगता, तुवें पळयलें म्हज्या सुण्याक, तें भायर आसलेलें आनी ते दारार मारतालें. आनी ताका हांवें दार उगडलें तें पळोवन तें एकदम कुशाल जालें. कित्याक ते जाण आसलें भितर हांव आसा म्हूण. भितर ताचो धोनी आसा, ताका कसलीच भिरांत ना. आनीक दारा भायर गोडे ते भियेताले, पूण भितर येतकूच सगळी भिरांत ताची पयस केली, कुशाल ते जालें. ते भाशेन आमचेंय बी जिवीत आसूंक जाय ह्या संवसारांत. आमी जाणां आमी ह्या संवसारांत आसतना भियेतात, पूण चडशे फावटी आमच्यो दास्ती, आमच्यो कासकी जावन, आमच्यो हास्ते, आमचे हुस्के जावन आसात बेस ते पासींग, दे आर पासींग रियालिटीज. पूण हे दास्ती हुस्के आमी जरी तर देवाचेर पातयून आमी सोंसले जाल्यार आमी कुशाल आसतले. कित्याक आमी जाणां आमी मरतकूच देव आमकां केन्नाच सांडचो ना, पूण आपल्याचे बरोबर आमकां व्हरतलो. देखून आमी सदांच हे भाशेन हांसती आमी जिवी आसूंक जाय. वी शूड बी अलायव. म्हगेलो बाब न्हू आयचे हो विशय आमच्या दोळ्या मुखार आमी घेतना म्हणजे जिविताची संस्कृताय आमी जिवूया, जे भाशेन घेवन जॉन बातिस्ट जियेलो. आयज तुमी पळयल्यार बो करून जेन्ना ही पिडा आख्ख्या संवसारार आसा तेन्ना तुमकां आतां तावें जातली मोगल बाब न्हू ही पिडा कोणे पासून रोचली ती, हें वायरस वो बॅक्टेरिया कितें म्हणटात तें, आनी कित्याक पासून रोचली. आयच्या शुभ वर्तमानांत हेरोड राजा मोगल बाब न्हू आपलो हुकूम घालता की 2 वर्सांचे उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडोवंक. कित्याक सांगू? बिकॉज ही वॉन्टेड टू कंट्रोल द वर्ल्ड. ही वॉन्टेड द वर्ल्ड इन हीज हँड्स. आनी आयज हे वायरस मुगळ बाब न्हू रोचलां. कित्याक हें वायरस रोचलां ते देशाक जाय आख्खो संवसार ताज्या हातान दवरपाक. They want everyone to be in their claws, I would say, in their hands. पूण तुमी जाणात आमकां आमी देवाची आनी आमी सदांच मुगळ बाब न्हू देवाच्याच हातांतल्यान आयल्यांत आनी देवाच्याच हातांतल्यान आमी वेतोली पोती. हाचे पयलीं this is not the first time that man has to try to play God, but earlier men tried so many times, but men failed. मनीस जेन्ना देवाची सुवात घेता मोगळ बाब न्हू आपशीच मनीस खाला पडटा. आनी दुबावना हें जें कितें चल्लां हे संवसारांत हे वायरसा विशीं देव आपली पोरबी दाखयतलोच, म्हाका खात्री आसा. आनी आयज जेन्ना जिविताची आमी संस्कृताय विशीं उलयता मोगळ बाब न्हू आनीक मरणाची संस्कृताय आमकां दिसती पडटा. पयले वाचपांत आमकां मरणाची संस्कृताय दिसती पडटा जेन्ना मोइजेसाक मोगळ बाब न्हू ताची आवय कितें करता, न्हंयत सोडटा ल्हान आसतना. कित्याक हेब्रेवांच्या भुरग्यांक जिवेशी मारूंक हो कायदो आशिल्लो. आनी ताची आवय मोगळ बाब न्हू हें रिस्क घेता, म्हजो भुरगो हांव उदकांत सोडटां. कोणाचेर पातयून? देवाचेर पातयून. देवाक जाय जाल्यार हो भुरगो वाचतलो, देवाक नाय जाल्यार हो भुरगो मरूं उदकांत बुडोवन. पूण तुमी जाणात देवाच्यो मांडणी व्हड. देव मोइजेसाक मोगळ बाब न्हू
फेरोवाचे दुयेंतल्यान ताका उपजयता आनी तुमी जाणा God uses him to free his people, to give his people freedom from Egypt. तर आयज जेन्ना ही संस्कृताय मुगळ बाबून आमी मरणाची संस्कृताय पळयता वेताचे सुवातेर ही संस्कृताय वाडत आसा. पूण तुमी जाणात संवसाराचे सुरवेक गॉड वॉन्टेड टू कन्वे हीज लायफ टू ह्युमन. देवाक जाय आशिल्लें मनशाक जिवीत दिवपाक. आनी हाकाच लागून जेन्ना मनशाक देव रोसता कितें करता देव वयर तान वारें घालिना ताका जिवा करपाक, पूण आपलोच स्वास मुगळ बाबून ताच्या नाकांतल्यान हे भाशेन फुंकता आनी ताका आपलें जिवीत दिता. आनी मागीर आमी जाणा आदाम आनी एव कशे भाशेन देवाचे बराबर दिसपट्टी बागेंत भोंवतालीं. हें कितें दाखयता की देव इन कम्युनियन विथ गॉड. पूण जेन्ना देंवचार भितर सरलो तांचे भितर, जेन्ना देंवचारान ताका सांगलें पळय तुमकां देवान सांगलां त्या रुखाचें फळ खायनाकात कित्याक तुमी देवा भाशेन जातलीं. ही जावन आसली फोट. कित्याक संवसाराचे सुरवेक मुगळ बाबूलो देवान ताका आपल्या सारकी रोसलोली. तो जेन्ना देंवचार ताका सांगता तुमी देवा भाशेन जातलीं ही जावन आसली फोट. आनी फोटीचेर मुगळ बाबूलो तीं आपलो भावात तिरायतात आनी हें फळ खातात. आनी तांकां जाय आसता देवा भाशेन जावंक पूण ना. ती मुगळ बाबूलो ह्या रूख जो आशिल्लो एक जिवीत दितलो रूख तोच तांचेर मरण हाडटा. आनी मागीर आमी जाणा जेन्ना तीं हे भाशेन पयस वेतात देवा सोशिल्लीं देव कितले प्रयत्न करता प्रवादी धाडटा जावं मोजेसाक जावं इब्राहिमाक धाडटा मुगळ बाबूलो कितें करपाक मनशाक आपल्या सोशी हाडपाक. तर देवाक जाय आसलो की आमी ताचे बराबर झेलोली. आनीक कालच्या दिसाक आमी जेजूच्या कुडी रोगताची परब समरुमल्या. आनी जेजू म्हणटा शुभ वर्तमानांत कालच्या जी म्हजें मांस खातात म्हजें रगत पियेतात तीच म्हजे सोबें आसतली आनी हांव ताचे सोबें जियेतलो. आय वील अबायड इन देम एन्ड दे वील अबायड इन मी. तर दिसना जिवीत आमचे सोबें आसा आनी हेंच देवान आमकां दिलां आनी हेंच जिवीत आमचें देव आमकां राखतलो आनी देव आमकां सांबाळटलो. तर कितें करुया आमी जाणा बागेंत जॉन बातिस्तानूय बी जिविताचेर आड वेता ती संस्कृताचेर ताणें निशेध मारलो. फॉर एग्जाम्पल ताणें हेरोदेस भावाचे बायलेक आपल्या भावाचे बायलेक घेवन आसलो. हेरोदाक सांगलें पळय तूं कोत्ता तें सारकें ना. तूं हें जिवीत जियेता तें जिविताचें न्हय पूण मरणाची संस्कृताय. यू आर लिवींग अ व्हेरी इमॉरल लायफ. सोड तें. आनी तुमी जाणात मुगळ बाबून स्वताक लागून कितें केलें ताका जिवेशी मारलो. तर ताची आमच्या आस्कराची आमी देख घेतना पयले सुवातेर आमी आमकांच भावार्थान आमी आमकांच म्हणुया लेट अस से टू आवरसेल्फ वेदर वी लीव ऑर वी डाय वी बिलोंग टू क्रायस्ट. जे भाशेन बागेन पावलो म्हणटा आपल्या शुभ वर्तमानांत आमी जावं जिवी जावं मेलोली आमी जावन आसात क्रिस्ताची. दुबावना हे संवसारांत जाती भिरांत आसा ही पिडेक लागून. घोडी आमकां पिडा ही जायत वायरस जायत मरूंक आमी भिवची न्ही मुगळ बाबूलो. कित्याक आयज आमी जाणा कितली भिरांत आमचेर आसा. आनीक देवाक जाय जाल्यार देव म्हाका पिड्यांतलो बरो करतलो आनी देवाक जाय जाल्यार घोडी म्हाका पिडा जावन हांव मरतलो. कित्याक जावं जिवी जावं मेलोली आमी सुमयाची. तर भिवपाची कसली गरज आसा मुगळ बाबूलो. पूण आमी काळजी घेवंक जाय. हांव म्हणूं नाका तुमी वचत आनी वायरस घेवन येयात ना. आमी काळजी घेवंक जाय पूण तरी पूण आमी देवाचेर भावात धरून जिवंक जाय. तेन्ना आमच्या जिविताची संस्कृताय वाडटली. दुसरी सुवातेर देवाक आयकूंक वेळ करुया. लेट अस टेक टायम टू लिसन टू गॉड. मोइजेस आमी आयकलां आजच्या शुभ पयल्या वाचपान मोइजेसाकूय मुगळ बाबून ही मरणाची संस्कृताय आशिल्ली. कितें ताणें एकल्या हेब्रेवाक मारलो जिवेशी. पूण जेन्ना देव ताका सांगता ह्या जिलकुडांतल्यान मोजेस तूं उबो आसा ती सुवात पळोवीत आनी तुका हांव एक कार्य दिता म्हजे पोरजेक सोडूंक. आमी जाणा कितें करता मोजेस
वयर दोंगराचेर वता. दोंगराचेर वचून मुगळ बाब म्हणलो देवाचे लागीं तो भासाभास करता मागण्यांत. ही वॉज इन कन्वर्सेशन विथ गॉड, ही वॉज कम्युनियन विथ गॉड इन टू प्रेयर. आनी अशें म्हणटालें ताचें तोंड मुगळ बाब म्हणलो हे भाशेन धोवें फूल जातालें. कित्याक देवाचे सोवें तो देवाचें तो आयकतालो. तर आमच्या जिवितांत अशें जातलें जेन्ना आमी देवाक वेळ दिता, वेन वी गीव टायम टू गॉड टू लिसन टू हीम, श्युअरली गॉड वील गीव अस हीज लायफ. आनी जेजू पासून तेंच म्हणटा, म्हजी शेळयो म्हज्यो ताळो आयकतात, माय शीप लिसन टू माय वॉयस. तर आयज कितली बिजी आमी आसता, इल्लोसो वेळ आमी काडुया आनी देवाक आमी आयकुया. आनी तिसरी वस्त आमी करुया ती म्हणल्यार बरें आदारूंक रिस्क घेवया. म्हणजे बरें आदारूंक मुगळ बाब म्हणून जायते त्रास पडटात बरें करपाक, पूण दुसऱ्यांचे पाळ घालपाक, दुसऱ्यांचे मरण हाडपाक कांयच वेळ नाका. एंड टू डू गूड इट्स अ रिस्की थिंग. जे भाशेन मोजेसाच्या आवयन केलें, तिणें रिस्क घेतली आपल्या पुताक वाटावंक. ते भाशेन मुखार बाब म्हणलो आमच्या जिवितांत बरें करुया. आमी जाणा आमकां ह्या लॉकडावनाच्या दिसांनी आमकां बरें करूंक जायत्यो संदी मेळटाल्यो. जावं आमच्या मायग्रंट्सांच्या बाबा भयण्या उद्देशी, जावं आमचेच गरीब आसात आमचेच गांवांत तांकां बरें करपाक जायत्यो संदी आमकां मेळटाल्यो. पूण आमी घोडये म्हणलां आसतलें आमचेच कोण आसात लागीं आसात तांकांच आमी बरें करुया. ना शानो, लेट अस टेक अ रिस्क. जस्ट एज जीसस टूक अ रिस्क टू डू गूड एंड ही डायड फॉर आवर सेल्फ, ते भाशेन आमच्या जिवितांत शानो आमी रिस्क घेवया. जे भाशेन मादर तेरेसा म्हणटाली तेन्ना, वेन यू डू गूड लेट इट हर्ट यू. तूं दुसऱ्यांक बरें करता तेन्ना तुकाच पयलो स्वाडे चिमटो येवं दी, आनी तेन्नाच तुज्या जिवितांत बरें जातलें. तर हे भाशेन जिविताची संस्कृताय आमी शिंपडावंक आनी मरणाची संस्कृताय आमी पयस करूंक आमकां भाग्यवंत जॉन बातिस्ताची मजत हे मिसान चोणेकल्याक मागुया अशें आसा. उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गरजो, आमची मागणी आमी देवा मुखार उबारुया. सगळ्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी शिकवणेन आनी देखीन सगळ्या मनशांक मनान आनी मोगान लेखूंक बारी वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमी क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपल्या जिविताची संस्कृताय राखून आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांतल्यान जेजूक काळजीदारपणान आनी काळजाचे उर्बेन गोवाय दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आतांचे गंभीर परिस्थितीन आख्खो संवसार कोरोना व्हायरसाक लागून आकांताक सांपडला. हे पेस पिडे वेल्यार तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल बापा. कोश्टवताल्यांक बुजवून मेलोल्यांक सर्गीचें सूख फावो जावंक आनी हे पिडेक बेगीनूच इलाज फावो जावंक देवा लागीं मागुया. दोयाल बापा, आमचे मागणे तूं आयकून घे. आमचे मागणे तूं आयकून घे. आयच्या ह्या नोवेनाची मंदावळ कोतोल्या मैकावाडो नॉर्थ सांत बार्नाबास आनी मैकावाडो सावथ सेंट ल्यूक ह्या समुदायांची भाव भयणांनी देवाचो मोग दाखोल जावचे खातीर आमी जोन एकल्यान आमच्या उतरां आनी कोन्या वरवीं एकामेकाचे बरें चिंतून आदार आनी सहकार दिवंक बापा लागीं मागुया. दोयाल
दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे ओगेपणान आमची खासगी मागणी देवाक उबारुया. दोयाल बापा आमचे मागणे तूं आयकून घे आमचे मागणे तूं आयकून घे. बोध वेळ बापाची मागणी आमी विबारल्या ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका तावी आमची गरजो आमचें मन तुजे जाणवाय आनी बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Kitek katai tiaudia Kitek katai te kasih Yaning bawa syahata Kitek vidit kebutan Kitek katai tiaudia Kitek katai te kasih Yaning bawa syahata Kitek vidit kebutan Moso utmo aniku Moshe kalizanimo Moso sotosaniku Sogli moji shikata म्हजे बाबंदू आमचें बलिदान सुरपविता देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमचे बापा स्नान दातार भाग्य जुआवान संवसाराचें पाप काटिल्ल्या मेंढराक दाखोवन दिलोय. ह्या स्नान दातराचो जोम संरसून समोर उबून त्या निश्कोळोंक मेंढऱ्याक आमी तुका भेटूंक आयल्या. ताच्या रोगतान आमकां उदेक निर्मळ कर आनी आमचे उद्देशीन तो दुलो मेंढरो जेजू सर मनशाचो एकलो सोडवंडार म्हूण आमच्या काळाच्या मनशांक दाखोय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे हासो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासोया. वोय वोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासूच्या देवा सोब काडी आनी सोब ताईन जेजू क्रिस्त आमचे सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ गुणांच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सफळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाची तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सरवणीचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमचे दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देडुतान भक्तां सांगती संडसां तुजी स्तुती आमी गायता.
Sorves portum, sorgani संसार बोला, तुझ्यात वैभवं. O sorgi tuka soiso, o sorgi tuka soiso, sorves morace navieta, sorves morace navieta, taka soiso, taka soiso. O sorgi tuka soiso, o sorgi tuka soiso. बापा करोस तूं पवितून सगळ्या पवित्रपणाचे जोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन सुसूंक गोंयच्या हातीन तेणें उंडो घेतलो तुका दिन वसून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयातनांतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवी आनी सासीक कोरडाचें हें रगत पातकांचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत तें बारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. Babartaco gut porgoto hia. Somia Jesu ami audokata, ani eka shitem bieta. Bietlet pati tu mai bolaniso, ani tu shemoron porgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणाची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्यान देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा की तुमीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप नरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्ल्यांत ते आमच्या भावां भयणीची काकूत कर तांकां तुजे इश्टाकुती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पळसुडीत तुमकां मोवडी पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मरे देवाची माय सांगती तिचे पती भाग्यन तुजे भाग्यन धर्मता आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासूंच्या सुखांत आमकां बांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चड बलवेदार बापा सर्व बंधना आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन. आमच्या जिवितान सदांच जिविताची संस्कृताय आमी हाडूंक आनी मरण हाडिल्ली संस्कृताय पयस करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या मोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळेंक पडूंक दिनाका पूण वडांतली आमकां निवाड.
सर्वेस्पर आसोर वाड्यांतली आमकां निवाड दोया करून हे जिवितान सवस्तकाय आमकां दिसुगेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ता शेण्याक आमी बोरवशनोत रेखता तर आमकां तुजी दया काकलेतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळतेचे दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दियान तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जियेता राजपूत चलयताय सासनाच्या सासना आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमची सवी आसूं तुमची सवय आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेली संसाराचे पाप काढले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेली संसाराचे पाप काढले आमची काकूत आमची काकूत देवाची शेली संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत हांव शेंगता ती म्हजेर जोडटी आनी कास ताडेन आजोंक पूण तुजी काकुतीर म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी अनकोत दिवं हो जण आसा जीव जेजू जो आमकां जण एकल्याक जिविताची संस्कृताय जाणें आपल्या आमचे भितर आपलो आत्मो जिविताचो आत्मो गायला ताचे जिवितांत ताच्या जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सोंकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली उत्मीक कुमिया म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुज्या भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिल्लो कोडसोरूंक कोदीस म्हाका निर्मू नाका आमेन Kitlo mawales amso Amche soshi Bisrat rata Amka sabat soloita Tachi bokon Lenkon asa Sukut kriti kotolo Amlo sagam Amka dita Warto baby mogatso Amlo sagam Amka dita Warto baby mogatso
कोविड-19 पिडा संस्थोल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणे. दयाल देवा, सगळे रोसणेक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलोल्या खातीर आमचे मागणे दोयन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेखोवनी, पिडेक सांपडलोल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस कोत्तोल्यांक वयसांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोडून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणे आमी कोत्ता तेच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. उबी रावया. प्रार्थुया. भोव व्हरता देवा आमचे दळ बापा, बागेवन संस्थानदातराचे नोवेनाच्या दिसांनी सरमंडळा मुखार सारको खालतो जावन ताच्या वणांची वादी सोडूंक आपणाक फावो ना म्हूण ताणें ओळखून सांगले. ताची देख घेवन आनी पवित्र जेवणाचे कुरपेन आमी अदीक अदीक ल्हान जावंक आनी आमचे जिणेन जेजू वाडत वाडत वचूंक निर्मी म्हूण विनोद काळजान आमी मागता. तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सपदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. बसून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उडपकार. मग आमचे पासून भोव बागेवन जोम बावतिस्ता. आमकां फाव जावच्या जेजू क्रिस्तान बासायला ते. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुवें बासरल्या सरमंडळाक घेवंक तुजे पोरचेक तयार करचे खातीर बागेवन जोवांक तुवें उपसयलोय. आमच्या आदली पातकी जिणेक पाठ करून आमच्या सरमंडळा जेजूचो सगळ्या काळजान पाटलाव करूंक आनी भाशेन शांती आनी संतोश जोडूंक आमकां तुज्या भुरग्यांक उरपा दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. देवाचो आदार आमचे सोवे आसूं. Sogles tuce mocia pace, sol milagrizo mor martirice, civit miracol piracitace, no piotto mazzo, lato da curce, sancivar baptis patron amcia, sucanani ducan bella solia, आमी पातयेता आदारान तुज्या बोटा केन्नाच आमकां सांडू नाका. सांजिवां बाप्तीस पात्रोन आमच्या सुखान आनी दुखान वेळार सोल्या. आमी पातयेता आदारान तुज्या